मुरगांव बंदरावेल्यान गवाची निर्गत सुरू जाल्या. सुमार 31,500 मेट्रीक टन गव घेवन स्पार लिरा बोट इथिओपियाक वचपाक बंदरावेल्यान भायर सरली. मिनाची निर्गत सध्या बंद आशिल्ल्यान एमपीटीन गवाची निर्गत सुरू केल्या. The quantity is 31,500 metric tons and it is going to Ethiopia. The vessel will be completing and the fumigation process is going on now. The wheat is being procured by FCI from different places. It has come from Punjab and Madhya Pradesh, and we have got it in bagged here. Then we have opened the bags and bulked it and shipped it. And the total exports from India this year are expected to be around 3.5 million tons from different ports in the country. कर्नाटकाचे police registration नाशिल्ले गाडयेन बिरेस्तारा वास्को भोंवताले. ही गाडी तात्पुरती नोंद केल्ली आनी ते रेजिस्ट्रेशनूय सोंपिल्लें म्हणपाची गजाल चवकशी करतना उक्ताडार आयली. कर्नाटकाचे पुलीस वास्कोचे पुलिसांक कळयनासतना वास्को एका प्रकरणाचे चवकशे खातीर भोंवताले. लोकांनी उपरांत पुलिसांक कळयलें तेन्ना ही गजाल उक्ताडार आयली. रेजिस्ट्रेशन नंबर नासतना गाडी गोंयांत कशी भितर सरली हो प्रस्न सध्या पुलिसांकूच पडला. गोंय सरकार गोंयांत सेफ्टी आनी सेक्युरिटी म्हणून खूब हें करता. अशीच एक आयज सड्याचेर एक गोश्ट उक्ताडार आयली की कर्नाटकाचे पुलीस एक प्रायवेट गाडी विदावट नंबर प्लेट घेवन नंबर प्लेट सड्यार भोंवताली आनी इन्वेस्टिगेशन करताली. तेंच्यांनी लोकल पुलीस स्टेशन आसा जे मुरगांव पुलीस स्टेशन थंयसर कांयच इंटिमेशन दिनासतना हें इन्वेस्टिगेशन करताले. लोकल्सांक डावट येयलो की सिविलान कोण तरी चवकशी करता, दारांचेर नॉक मारता म्हणून तेंच्यांनी पुलिसांक कळयलें. पुलीस जेन्ना वचून तांकां विचारलें कित्याक येयला ते म्हणपाक लागले डेकॉयटीक लागून आमी हांगसर इन्क्वायरी करता. पूण ज्युरिडिक्शनाक कळयनासतना विदावट नंबर प्लेट ही गाडी हांगसर भोंवता. त्या कारणान मुरगांव पुलिसांनी जेन्ना हांगसर गाडी हाडली आनी तेंचें वेरिफिकेशन केलें, डॉक्युमेंट्स वेरिफिकेशन केलें जाल्यार ती गाडी रजिस्टर्ड ना, टेम्पररी रजिस्ट्रेशन आसा आनी तेवूय बीन टेम्पररी रजिस्ट्रेशन सोंपलेलें आसा. अशा पद्दतीन ह्यो विदावट नंबर प्लेट गाडयो गोवा बॉर्डर क्रॉस करून येता. खरेंच आमची गोंय हें सेफ अँड सेक्युरिटी आसा काय कितें? मुरगांवच्यान सुरेंद्र मडकयकर, प्रुडंट मिडिया खातीर. विजय गाड आंतर मिडिया क्रिकेट सर्तीन पुडारी आनी इलेक्ट्रॉनिक मिडिया फायनलीन पावले. सेमीफायनलीन पुडारीन प्रुडंटाक मारले जाल्यार इलेक्ट्रॉनिक मिडियान इन गोवाक मारले. शुक्रारा कांपालार एसएजीच्या ग्रावंडार ह्यो दोनूय सेमीफायनली जाल्यो. तुमकां ह्यो खबरो चुकल्या आसत जाल्यार आमच्या prudentmedia.in website वा ट्विटर अकावंट प्रुडंट गोवा वा facebook.com/prudentmedia ह्या अकावंटाचेर मेळटल्यो. इतल्यान हें खबराचित्र हांगा सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.